चेतन केरकर कलामोडचो, हांव एक टॅक्सी ड्रायव्हर. आतां ऑलमोस्ट 4 ते 4.5 म्हयने जाले आमकां, आतां आमच्यो गाडयो बंद आहा, हे कोवीड-19 केसी हे स्टार्ट जाल्ल्यात, आनी आमकां सारकें बिजनस ना ते ना. हांगासर गव्हर्मेंटाक आमी कितले फाटी, आमकां पळय इन्शुरंस आहा, टॅक्स आहा, मागीर पोल्युशन आहा, हे आहा ते आमकां, आमी कितलेच फावटी गव्हर्मेंटाचे गेले, आमच्या सीएमक मेवले आमी 2-3 फावटी, तेणी आमकां सांगलेले आमी आपूण तुमकां रिबेट दिता आनी खंयचे बँक इन्स्टॉलमेंटाचे तुमकां हे करता म्हणून कमी करून घेता इन्स्टॉलमेंट आनी तेजे हे आमचे इंट्रस्ट हे करूंक लायता. आजून पासून ते बँकी आमचे इंट्रस्ट घेत घेवपाक ते घेत आहा. आनी आमी आतां टॅक्स भरूंक तर गेले, रोड टॅक्स भरूंक गेले हितून आरटीओन जाल्यार ते आमकां वयल्यान फायनय घालता, आमकां रिबेट दिवची साणून वयल्यान फायन घालता. इन्शुरंस कंपनी वाडत आहा. हां, सगळेच हेच करता आमी. आमी गव्हर्मेंटाक वचून सांगीत आहा, आमकां हेल्प कर. तेंकां वचून सांगलें तर आमी आतां उलयल्या न्हू, तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें कितें, हे 4 दिसांनी 8 दिसांनी हें करता म्हणून, कित्याक पळय तें क्लियर करता आनी तुमकां हे लॅटर धाडटा म्हणून. आमकां आजून लॅटर येवंक ना, कांय ना कांय ना. आतां सद्या अशें सिट्युएशन जाल्लेलें आहा हांगासर आमचे टॅक्सीवाल्यांचे, चड करून गोंयकारांचे आमचे, की थोड्यांशीन बाबड्यांशीन जेवपाक हांगासर हें ना, आस्पद ना, तांदूळ हाडपाक पयशे ना थोड्यांशीन, नुस्तें आनी हें तें सोडूनच घाल, तांदूळ आनी पेज पासून जेवपाचें थोड्यांशीन आस्पद ना पळय तशें जाल्यार. तुमी जाय जाल्यार पळयतले वाटेक, आख्खे वाटेक टॅक्सी लावन बाबडे लोक, कोण व्हाणो इकता, कोण कपडे इकता, कोण नुस्तें इकता, कोण फ्रूट इकता आनी कितें धंदे करीत आसा लोक, कोण रेनकोट इकता. सो गव्हर्मेंटाचेर मागता, हे पळय गाडयो आमच्यो आतां 4.5 म्हयने जाले पळय अशें पडलेले आहा, हेचेर रस्त्यार पडलेले हांवें पळय गाडयांची हालत जाल्या ते पळय, आमच्या सगळीं पानां बिना पडोन आतां ते आतां मेंटेनन्स. आतां आमी सिजन आतां जर जालें, जर टुरिजम आतां टुरिजम स्टार्ट केलें म्हणटा तेणी, आतां टुरिजम जर स्टार्ट जालें जाल्यार ह्यो गाडयो आमकां परत जाग्यार हाडपाक आमकां आनीक पयशे जाय पडटले. ते सोडून घाल, ते आमकां गव्हर्मेंटाचे आमकां एक्सपेक्टेशन नात, कित्याक आमी आतां मागला पळय तेच आमकां अजून हेल्प जावंक ना. अजून आमी आरटीओन गेले जाल्यार ते सांगता आमकां अजून कांय लॅटर येवंक ना हितूनसून ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचे, हेचे मिनिस्टराचे, जाल्यारूच आमी तुमकां हें करतले म्हणून. सो तेका लागून मागता गव्हर्मेंटाचे मातशें, आमी टॅक्सीवाले पळय आहात गोंयकार, गोंयकारांचे मातशें चिंतचे. प्रोसिजी ना करपाची आनी एक एकट्याचे मेंटेनन्स पळय येता ते कितले हजार येत आनी कितें येता कांय ना, त्या पासून सारकी करपाक आमचे कडेन वडचें ना. एक पयल्यात तुमी आसतले ते टॅक्सी हिंगसान खंय आहा ते कितें आहा. आतांच म्हजो फ्रेंड येयल्लो तो सांगला आपल्या ते क्लच प्लेटी गेल्यो गाडी चलोवंक ताकत ना, 8,000 देस पयस येयलो म्हणून, गाडी हाडूंक पयशे ना तेजे कडेन. आतां येयल्लो ताणें म्हाका तो येवपाचो आसलो, तो येवंक ना तेका गाडयेक लागून गेलो तो सामान हाडलो. इतले आमचे मेंटेनन्स येता तर कितें करपाचें आमी गव्हर्मेंटाक, आमकां तर प्लीज आमकां हेल्प थंयच्यान करचो म्हणून. आमकां कांयच हेचें ना, हिंसरूच ना, कोण कितेंच करपाचें हेतून ना. Thank you.
पळय टॅक्सी वाल्याचे जे पळय त्यांचे बिझनेस आता सगळे ते बंद झाला आणि त्यांची फॅमिली आहात आणि त्यांना किती तर गव्हर्नमेंटान स्कीम काढून किती तर पैसे दिवचे कित्याक ट्युरिजम जे आहात ते सगळे बंद झाले. माझे एकूच म्हणप किंवा त्यांना किती तर गव्हर्नमेंटान हेल्प करचो आणि आमच्या सायडीन तर पंचायती सायडीन आमकां गव्हर्नमेंट तर एक रेजोल्युशन घेवन किती धाडटा आमकां जाल्यार आमी तांकां कारांवची पंचायत पळय आहा आनी कारांवचे पळय टॅक्सी आहा तांकां आमच्यान कितें हॅल्प करपाक आमच्यान जाता. पूण तेणी हाली एक कितें तर उपाय घेवंक जावो आनी ते तर इतले आमचे गोंयकारांचे चिंता हो गव्हर्नमेंट पळय गव्हर्नमेंट म्हणजे आमचोच आनी आमी गव्हर्नमेंटाचे. पूण तेणेन गव्हर्नमेंटान चिंतूंक जाय की हे पळय आमचे गोंयकार आहा तांकां कितें तर एक कितें दिवचें काडून आनी तेणी इतलेंच मागणें आनी म्हाजें हेंच मागणें. टॅक्सी ओनर्स नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा प्लस ब्लॅक अँड येलो टॅक्सी रिक्षाज ऑल्सो लेट मोटरसायकल पायलट वेरियस टॅक्सी ओनर्स ग्रुप्स आर देर इनवॉल्व दे आर आउट ऑफ बिझनेस फॉर द लास्ट 3 मंथ्स अँड इन द नियर फ्युचर अनदर 2 मंथ्स आय लुक ॲट इट ओ 3 मंथ्स सो 6 मंथ्स नो बिझनेस. We have spoken to the our government and we have made several representations. 3 meetings are being held with the Honorable Chief Minister. He has assured that he will give justice to this segment. All these people who are asking for relief on registration, that is every year they need to do fresh registration, they need to pay passenger tax, road tax, passenger tax, and other taxes. So they have to get relief on that for 6 months, they are out of business. Plus government should give them, like how truck owners were compensated during mining ban. So in this coronavirus situation, they need to help them. I will take up this issue till it goes to logical end. In short, till we get final outcome. This is a central government rule. Goa government has told them not to pay taxes till September. So most of the people have not paid taxes till September. Whoever goes to pay taxes, it's a automatic fine which comes on the system. It's computerized. So this is Goa government has told not to pay any fines, not to pay taxes at all, not to pay passenger tax, not to pay road tax because of the pandemic. This is a central government rule. So they only need to pay insurance, whatever is there. That's it.